हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव सोनिया. तर फ्रेंड्स, आयज म्हटलें तुमचे कडेन एक कितें शेअर करूया आनी तें म्हटल्यार हांवें एक म्हळ्यार थोडे प्रोडक्ट्स ऑर्डर केल्ले. अशें हांव मदीं मदीं करता, एक अशें याद जाता तशें एक करता. सो एक अशें म्हाका कशें ऑर्डर केला तशें येता. सो आतां लास्ट टायम हांवें कितें केला, तो सिजन जालो न्ही आनी स्टील चालू आसा. फक्त जानेवारीन मातशी हिंदू वेडींग कमी आसली, बट क्रिस्टियन वेडींग बी खूब जाल्या, दुसरी फंक्शन्स जाल्या, हळदी कुंकमाचे जावं बर्थडे जाल्या. आनी आतां फेबान परत म्हळ्यार ब्रायडल बी आसा, सो स्टार्ट जातले परत. सो ताका लागून हांवें वांगडाच थोडे फावंडेशन एक्स्ट्रा ऑर्डर केले आनी कितें जाय तें आनीकूय पार्सल येवपाचें आसा आनी हेराचें थोडें सामान केल्लें. सो दोनी इन्क्लूड करून हांव हें तुमचे कडेन शेअर करूंक सोदता, कित्याक खूब जाणांक प्रॉडक्टाची नॉलेज विचारता कोण कोण. सो पयलीं सद्या तुमकां पळोवपाक मेळटलें की हांवें कितें कितें ऑर्डर केलां. सो अशें बॉक्स म्हाका रिसीव जाला. एक 5-7 तरी आसा तितून आयटम्स. सो हांव तुमकां एक करून दाखयता. तुमकां कोणाक अशें जर पळोवपाची हें आसा न्ही जाल्यार तुमकां एक आयडिया मेळटली की हितून कशें येता प्रोडक्ट्स, खंयचो ब्रँड. प्लस तुमकां जाय जाल्यार हांव प्रायसूय तेजी रिवील करता, तेजे फायदेय सांगता. सो चलात तर पार्सल ओपन करूया. 6 आयटम आसात. सो 1 बाय 1 हांव काडटा. सो हें आमी पळोवया कितें तें. म्हाका खबर आसा, घेतकच कळ्ळें, तुमकां दाखयता. सो ह्यो फॉल्स आय लॅशीस आनी हे सगळे हांवें एमेझॉनार ऑर्डर केल्ले. तुमकां जाय जाल्यार लिंक हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सान मेळटले. बरें आहा प्रोडक्ट आनी ओरिजिनलूय मेळटा एमेझॉनाचेर. आनी दुसरे एप आसा जेचेर तुमी करूं शकता, बट एमेझॉनार हांवें केला म्हळ्यार अशें सेफ जाता तेचेर करपाचें. ओके, सो पळय ह्यो अश्यो आय लॅशीस आसा. बरो येता. ह्यो हांवें 5 नंबर्स मदीं हांवें परत पयलीं केल्ल्यो, त्यो हांवें यूज केल्यो ऑलरेडी. ह्या टायमार फुडें एका केल्या. सो दीज आर आय लॅशीस. तुमी लिंकान वचून जर प्रायस पयली तुमकां प्रायस मेळटली. ते मातशें वयर सकयल चड कमी जायत आसता, केन्ना केन्ना चेंजी आसता. ऑफरीचेर केन्ना केन्ना कमी मेळटा, चड आयटम घेतल्यारय कमी मेळटा, प्रायस कमी आसता. सो तुमी लिंकाचे थ्रू वचून फायंड आवट करूं शकता. सो नेक्स्ट, ओके, हो एक कळ्ळो म्हाका कितें तो. हो हांवें पोर प्रायमर ऑर्डर केल्लो. सद्या म्हजे कडेन रिकोड हेजो प्रायमर आसा, मागीर एक प्रायमर कम मॉइश्चरायझर, एक ऑयल आसा मॅकेझमियाची, खूब बरो रिजल्ट दिता. आनी एक प्रायमर आसा, बट हांवें हो PSCचो केल्लो पोर प्रायमर. हो एक खूब बरो रिजल्ट दिता, स्पेशली कोणाक ओपन पोर्स आसा पळय ताका लागून. सो हांवें हें केल्लो. ओपन करून दाखोवंक जाय गो. हांव तुमकां ओपन करून दाखयता. असो ट्यूब कसो येता. बरें आले. नेक्स्ट आसा तो फावंडेशन. हो म्हळ्यार म्हाज्या किटान हेचे 2-3 बॉटल्स आसताच, कित्याक खूब बरो गेस्ट मेकओवर्सांक, गेस्टा खातीर जावं इवन तो अशें नायट फंक्शन बी आसा पळय न्हू तेन्ना चलता. आनी हीच शेड चडशी म्हाजे कडेन आसता, कित्याक आमची इंडियन स्कीन आसता पळय न्हू, ताका तितून थोडी कॉम्प्लिकेटेड कलर जर आसा, स्कीन कलर, जाल्यार हो मिक्स घालचोच पडटा. कित्याक आमची मातशी डार्क शेडीचेय चड आसता, मच्युअर स्कीन बी आसलें जाल्यार हो PSC खूब बरो रिजल्ट दिता. हो PSCचो 4.9 फावंडेशन. तेजे रिव्यू बीन तुमी चॅक करूंक शकता, खूब बरें आसता. सो हो एक जालो. 1 बाय 1 आमी काडया. 3 आयटम जाले म्हजे. ओके, हो एक फावंडेशन कळ्ळें म्हाका, कित्याक हो
हो फाउंडेशन कसो जाणा तुमी, छोटा पॅकेट बडा धमाका हो फाउंडेशन हो येदोसो येता इल्लोसो, तुमकां मुद्दम ओपन करून दाखयता. ओके, बट हेजे फायदे आनी हेजे काम टू गूड. सो हो पळय फाउंडेशन तुमकां दाखयता हांव, एस्टी लावडर. खूब बरो, लॉंग लास्टींग, बिलीव मी, हांवें खूब यूज केला. हो फेर शेड आसा, म्हळ्यार मिडियम फेर शेड, सामको फेर न्हू, मिडियम फेर शेड, पूण खूब बरो येता. मॉर्निंग मेकअप केलो इवनिंग पर्यंत फ्रेश उरता हितून. हांव हेंची एडवर्टायज करना, हांव फ्रँकली तुमकां सांगता, जी कोणाक म्हळ्यार नॉलेज जाय आसता मेकअपाची, खूब जाणांक, थोडी भुरगीं शिकता, थोडी आनी खुबशीं म्हाजी क्लायंट हांव मेकअप करतना म्हाका विचारता हो कसलो म्हाज्या शेडीक खंयचो फाउंडेशन वयतलो, आपल्याक सांग अशें बीन सांगता. हांव सांगता, बट कितें आसा जाणा, एक स्कीन एक न्हू, चडशी स्कीन अशी आसता की 2 शेड मिक्स करची पडटा, आनी ती बी हांव बरी यूज करता प्रॉडक्ट. म्हणटकीर अफोर्ड जायना क्लायंटाक, कित्याक यूज ते जायना तितलें न्हू. एकूच शेड जाल्यार केन्ना केन्ना एकूच शेड जाता, केन्ना केन्ना 2 शेड मिक्स करचे पडटा, सो तेन्ना मागीर मातशें हें जाता. हांव सांगता तांकां, नो प्रॉब्लम. सो हो एस्टी लावडर खूब फायदे, येदोसो आसा, बरें प्रायस बरी आसा. तुमी लिंकाचे थ्रू वचून ट्राय करात, म्हणजे चॅक करात. ओके, बट दोळे धांपून हेजेर विश्वास करपाचो, बरें जाता तुमकां. नेक्स्ट आसा तो हें काय फाउंडेशन केल्लो, ओके, फॉरएवर 52चो. फॉरएवर 52चो हेज्यावन लायट, हेज्यावन एक शेड डार्कर आसा म्हजे कडेन, आनी तो डार्क आसा, सामको फेर नासलो, तो सामको फेर एक ऑर्डर केला हांवें, सामको फेर. हो सारको फेर स्किनी खातीर. कितें आसता, आमकां केन्ना केन्ना अशें डेस्टिनेशन इव्हेंट्स बी आसता पळय न्हू, तेन्ना नॉर्थ इंडियन स्कीन मेळटा ती टायप, सो तेंची सामकी फेर आसता. तांकां तेंचेर ऑल यूज केलो न्ही, दाखयलो न्ही जाल्यार मातसो ब्रावन कसो मारता, म्हणून एक्स्ट्रा फेर, सारकी गोरी पेट्ट आसता पळय तांकां. आमची इंडियन गोवन स्किनूय आमची खूब अशी मेळटा, तांकां यूज जाता. ओके, सो हो नंबर आसा FLF 014, म्हाजे कडेन आसा तो दुसरो आसा. आनी फॉरएवर 52 खूब बरो येता. हांव कितें करता, होल डे फंक्शन आसता पळय तेन्ना हो यूज करना, हाफ डे फंक्शन आसता पळय 2-3 वरांचें तेन्ना यूज करता. होल डे आसता तेन्ना हांव चडशे हे ब्रँडाक वयता, एस्टी लावडर, मॅकेझमिया वयता. हुडा ब्युटी खूब बरो दिता कवरेज, बट तो थीक येता. हुडा ब्युटी ड्राय स्किनीक कसो उपकारना. सो तें तुमकां आनी केन्नाय सांगता हांव, हें जस्ट म्हजे पार्सलाचे बद्दल. आनी हो सेटींग स्प्रे, हो एक केल्लो आनी थोडे हांवें केल्ले, ओपन करून दाखयता. हो रिकोडाचो मॅटिफायींग स्प्रे, हितून मेकअप सेट जाता आनी इतलो म्हळ्यार बरो उरता तो, म्हळ्यार ब्लशर बीन लायिल्लो आसता. सेटींग स्प्रे कितें, एक फूल मेकअप जालो म्हणटकूच ताका तें कवरींग, तें कांयच जावंक जायना, मेकअप स्वेटान पिड्यार जावंक जायना, कितेंय लागल्यार तो पिड्यार जावंक जाय, म्हणून तो बरो सेट जावपाक आनी तसो उरपाक सेटींग स्प्रे आमी यूज करता. सो हांवें रिकोडाचो यूज केला, हांवें बरो येता रिजल्ट हेजो, कांयच म्हाका कंप्लेन येवना. आनी आमी ब्रायट्सांक यूज करता मॅकाचो, चडसो करून मॅक यू कॅन गो ब्लायंडली. सो मॅक यूज करता, रिकोडाचे आमी यूज करता अशें फॉर अदर ब्रायड्स. ओके, हेजो एक आसा की दीस इज फॉर ऑल टायप ऑफ स्कीन, खंयच्याय स्किनीचेर हो बरो वयता. आनी म्हाजे कडेन आनी एक पयलींचो आहा तो म्हजो तो रिकोडाचोच, पूण तितून मातशें वेरिएशन चेंज आसता. सो हो हेजो कलर दुसरो आसा, तो म्हजो कलर सारको ट्रान्सपरंट. सो इतले हांवें सद्या प्रॉडक्ट ऑर्डर केल्ले. आनी म्हजें मॉइश्चरायझर येवपाचो आसा, मॅकाचो स्प्रे येवपाचो आसा, आनी थोडे येवपाचे आसा, ते हांव तुमकां मागीर शेअर करतलें. सो हे सगळें आतां हांव दवरतां, कित्याक मागीर टायम आसना, एकदां बिजी जालें न्हू टायम आसना. पयलीं मातशें फ्री आहा तेन्नाच ऑर्डर करता तें बरें. आतां एक 4 दीस फ्री आसतलें हांव, ताका लागून हांवें तें सगळें ऑर्डर करून दवरलें. आतां तुमकां सांगलेलें, लास्ट थोडे दीस पयलीं म्हाजें पार्सल आनी एक येयल्लें, तें सगळें हेराचें सामान तितून हांवें ऑर्डर केल्लें. आनी तेन्ना म्हाका तें अर्जंट जाय आसलें म्हणून हांवें बेगीन ओपन केलें आनी तितलें सामान यूज केलें. सो तें ओपन करतना हांवें मातसो शूट घेतलेलो, फूल असो करूंक ना. सो तो क्लिपिंगूय सगळो एड करता आनी तुमकां तें आतां पळोवपाक मेळटलें की हांवें कितें कितें ऑर्डर केल्लें. चडशे तितून हेराचेच आसले. चलात तर तेंय तुमी पळयात. सो फ्रेंड्स, आफ्टरनून जाल्या आतां सद्या आनी हांव रेडी जाला.
म्हाका एक बेबी शावराचो हें आसा म्हळ्यार मेकओवर हेअर आनी नवारी. सो भायर सरता आनी दिसत भायर सरपाच्या टायमार आतां कितें जालें म्हाजें एक पार्सल येयलें. एवरी टायम पार्सल येता आनी चिंतता तुमकां दाखयतलें कितें कितें बारीक बारीक ऑर्डर करता जावं शेअर करता पूण केन्नाच पावना. सो आतां ह्या फावटी हांवें सगळें चडशें हेअराचें कितें कितें म्हाका सामान लागता पळय तें ऑर्डर केल्ली. सो आतां जस्ट पावला. सो हांव तें ओपन करता आनी तुमकांय दाखयता. आनी जस्ट 2 दीस पयलीं फावंडेशन्स बी गेल्ली पूण हांवें तें ओपन केलें आनी यूज केलें म्हाका जाय आसलें आनी तेन्ना शूटूय करूना. सो चलात आतां तुमकां दाखयता पार्सल ओपन करून. ओ वाव! आतां तुमकां एक एक करून दाखयता हांव. एक्चुअली न्हू ऑर्डर केलें म्हणजे म्हाका याद उरना की हांवें कितें कितें ऑर्डर केलां तें. सो ही वयर आहा ती हेअर एक्सटेंशन्स. ही हेअर एक्सटेंशन बरी येता. खूब जाणां आतां हेअर एक्सटेंशन लावन हेअरस्टायल्स करता. सो हांवें ती 4 ऑर्डर केल्ली आनी ही फूल ब्लॅक म्हळ्यार तितून हें ना कलर्ड ना. कलर्ड म्हाजे कडेन ऑलरेडी आसा. फूल ब्लॅक म्हाका जाय आसली म्हणून हांवें ती अशी आतां ओपन करना बट ही वीथ कर्ल्स. सो ही फूल ब्लॅक आसा. कलर्ड म्हाजे कडेन ऑलरेडी स्टॉक आसा. सो ही 4 केल्ली बरी येता ही. नेक्स्ट दाखयता तुमकां. ही एक्चुअली हांवें न्हू आयलॅश ग्लू ऑर्डर केल्ली एक आसा बट केल्ले बरें येता. ओके हां हे 2 पेर म्हळ्यार 2 बॉक्सेस तितून 3 पेर आनी 3 पेर 6 पेर येता. ह्यो आयलॅशीस न्हू अशें ब्रायडाक हल्दी ब्रायड बेबी शावर तांकां बीन कोता येना. एंगेजमेंट तांकां कोता येना. ही जस्ट गेस्टांक लावपाक जाल्यार चलता. आनी तांकां हांव मार्साची यूज करता चड करून. मार्स बऱ्यो येता ब्रायडाक बीन अशे हुडाच्यो यूज करता बट मार्साचे आमी नॉर्मल फंक्शन आसता पळय तेन्ना कोणाकय लावपाक मेळटा. आतां ह्यो हांवें हेअरपीन अशे बॉक्स येता. ह्यो कितल्यो केल्ल्यो हांवें म्हाका दिसता हांवें ह्यो 6 केल्ल्यो आनी ह्यो पिन्स 6 केल्ल्यो. 1 2 3 4 5 6 करेक्ट. ह्यो हांवें ना ह्यो पिन ह्यो पिन्स ह्यो 5 केल्ल्यो दिसता. हां ह्यो 5 केल्ल्यो. ह्यो 5 बॉक्सेस आनी ह्यो 5 केल्ल्यो. हय 5 हे ह्यो पिन्स आतां असले. सो ह्यो 5 येयले. हेका लागून ते बॉक्स जड आसले खूब. आनी हे सगळे स्टफिंग तेजे बन बी करता तेन्ना घालता पळय ऑलरेडी आसा म्हाजे कडेन आनीकय बट हांव घेवन दवरता. सो फ्रेंड्स तुमकां हे सगळें शेअर केलें. तुमी सांगात म्हाजो व्हिडियो तुमकां कसो दिसलो आनी खूब कितें अशें मदीं मदीं म्हाका शेअर करीन शें दिसता बट मातशें आतां बुकिंग्स बी आसा म्हणून सद्या करूंक पावना. मागीर फ्री जातकूर तुमकां एक एक प्रोडक्टाची सुद्दां डिटेल हांव दितलें. तुमी कमेंट करात की तुमकां कशें कितें जाय कित्याक थोडी शिकता तांकां यूज जातले. सो दॅट्स इट. चलात तर
हे सगळें आतां हांव दवरता भितर. आमी मेळोया फुडल्या व्हिडियोन. तितले म्हणसर बाय.